गोंय हे एक पर्यटन थळ म्हणून फामाद आसा। हांगसरले दर्या, चर्च, देवळां पर्यटकांक आकर्शीत करता। दर वर्सा देश विदेशांतल्यान व्हडा प्रमाणात पर्यटक गोंयाक भेट दिवपाक येतात। पूण आंतरराष्ट्रीय पर्यटन म्हळ्यार गोंयाक एक व्हड धपको बसला। कांय देशांतल्या पर्यटकांनी गोंयाक भेट दिवप नापसंत केला। ते देश खंयचे आनी ताचे फाटलें कारण कितें हें आयज आमी जाणून घेवया। नमस्कार, हांव प्राची गांवकर। भांगरभूंयचे खाशेले कार्यावळी सगळ्यांक येवकार। आंतरराष्ट्रीय पर्यटन म्हळ्यार गोंयाक एक व्हड धपको बसला, कारण युरोपांतल्या 7 देशांनी गोंयच्या पर्यटनाक फाट केल्या। 5 वर्सां आदीं ह्या 7 देशांतल्यान हजारांनी पर्यटक गोंया येताले आनी आतां त्या पर्यटकांचो आंकडो हजारा वयल्यान सामको शुन्याचेर पावला। पर्यटन खात्यान दिल्ले आंकडेवारी वयल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या। युरोपीय युनियनांतले Denmark, Australia, Netherland, Ireland, Norway, Lithuania आनी चेक रिपब्लिक ह्या देशांनी गोंयाक भेट दिवप नापसंत केलां। 2017 सरासरी 1000 ते 500 पर्यटकांनी गोंयाक भेट दिल्ली, पूण 2022 हो आंकडो शुन्याचेर पावलो। 2017 डेन्मार्कांतल्यान 1691, ऑस्ट्रेलियांतल्यान 1922, नेदरलँडांतल्यान 1049, आयर्लंडांतल्यान 1426, नॉर्वेच्यान 752, लिथुनियांतल्यान 160 आनी चेक रिपब्लिकांतल्यान 592 पर्यटक गोंयांत आयिल्ले। 3 वर्सां उपरांत 2020 डेन्मार्कांतल्यान 4124, ऑस्ट्रेलियांतल्यान 1334, नेदरलँडांतल्यान 1334, आयर्लंडांतल्यान 1726, नॉर्वेच्यान 1427, लिथुनियांतल्यान 264 आनी चेक रिपब्लिकांतल्यान 949 पर्यटक गोंयांत आयिल्ले। उपरांत अजापाची गजाल म्हळ्यार 2021 आनी 2022 ह्या 7 देशांतल्यान एकूय पर्यटक गोंयांत येवंक ना। 2 वर्सां हो आंकडो शुन्याचेर आशिल्लो। तशेंच 2017 बेल्जियनांतल्यान 618 आनी ग्रीस देशांतल्यान 220 पर्यटक आयिल्ले। 2021 पर्यटकांचो हो आंकडो शून्य जालो, पूण 2022 बेल्जियनांतल्यान 138 आनी ग्रीसांतल्यान 110 पर्यटक आयिल्ले। हे विशीं TTAGPचो अध्यक्ष हांकां विचारल्यार तांणी सांगलें, कोरोना महामारीक लागून पर्यटकांचो आंकडो शून्य जालो। कोरोना महामारी काळांत आंतरराष्ट्रीय पर्यटन बंद जाल्लें, पूण कोरोना काळ सोंपले उपरांत लेगीत अजून मेरेन तातूंत सुदारणा जावंक ना। हो आंकडो आशिल्लो तसो परतून वाडोवपा खातीर यत्न करपाची गरज आसा। कोरोना महामारी उपरांत युकेच्या पर्यटकांत वाड जायत आसा। 2022 24,337, रशियेंतल्यान 12,625 आनी युक्रेनांतल्यान 794 पर्यटक आयिल्ले। युकेन चार्टर विमानां सुरू केल्ली। हे 7 देश सामकेच ल्हान, ताका लागून कोरोना महामारी उपरांत तांकां चार्टर विमानां सुरू करपाक जालें ना। पयलीं रशियेच्यान सप्तकांत 5 विमानां येतालीं, आतां रशिया युक्रेन झुजाक लागून तीय बंद जाल्यात। खिणाखिणाक ताज्यो घडणुक्यो आनी दरेक खबर मेळयात एका क्लिकाचेर। भांगरभूंयचो फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी ट्विटर फॉलो करपाक विसरूं नाकात। ताज्यो खबऱ्यो वाचपा खातीर भेट दियात भांगरभूंय वेबसायटी www.bhangarbhuy.com। तशेंच आमच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करात।